त्याचे श्रेय कोणा दिता तुमी? तूं जिखपा फाटलें श्रेय कोणा दिता तूं? पयलीं सद्या हांव देवाक नमस्कार करता आनी मागीर मागीर चारू पंचायतीक हांव देव बरें करून, काळजांतल्यान देव बरें करून आनी मागीर तेमी खूब म्हाका सपोर्ट केला, तितलें हांव तेमकां आभार मानता. एल्टन बाब, कशी पळयली गेम ओवरऑल? पयलीं सद्याक देव मल्लिकार्जून नमन करून सगल्यांक तुमकां नमस्कार. आनीक खूब बरें दिसता. आज म्हाका दिसता डेमोक्रेसीचो विजय जालो. आनीक जेन्ना आमी कॅम्पेनाक भायर सरले, देवा आशिर्वाद घेवन आमी भायर सरले आनी म्हाका दिसता जे बीजेपीचे बोर्डाचेर म्हाका दिसता लोकांचो विजय जालो आनी हें पॉसिबल जालें फकत लोकां लागून आनी आमगेले जे सपोर्टर चारूय पंचायतीक, चड करून आमगे श्रीस्थळ पंचायतीक नांव घेयना, सगळे पंचायती, सगळ्या पंचाक काळजा मनासून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आगोंदा जे पंचायत मेंबर्स आमचे बरोबर आशिल्ले, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमगेल्या खोला आमकडे णवांतले दोनूय पंच मेंबर आसले, बट दोनूय पंच मेंबरां काळजा मनासून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बेतूल भरपूर लीड दिली बेतुलान, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा, सरपंचा पंच मेंबर्सांक. आनी ओवरऑल म्हाका दिसता लोक आहा थिंगा लोक आज म्हाका बीजेपीन म्हाका दिसता चोवपाक गरज आहा आनीक विचार करपाक गरज आहा की पयशांचेर राजकारण जायना. हें राजकारण जाता फकत लोक जेन्ना आहा तेजेर राजकारण जाता आनी लोकांक दाखोवन दिलां की they are superior than political parties. आनी हेंच ना की हे काँग्रेस बीजेपी म्हूण हांव जायत फावट सांगतालो बाईसां लोगीत, जेन्ना कॅन्डिडेट आनी लोकां जाय हो जो कॅन्डिडेट जिखोवन हाडटा ते भाशेन लोक वोट करता आनी ते प्रमाणे आमगे बाय सुमित्रा जिखोवन हाडा. हांव पार्टीकूय देव बरें करूं म्हणटा. आमगेले जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेमी जायते एफर्ट गेलो, सांगलें, आमकां मार्गदर्शन केलें. आनीक चड करून आमचे मुखार दिसती पडटाय जे पंच मेंबर्स आहाय ते सगले, बाब जाना सगले आहाय, आमगेले संजू, रामू, सगले, आम शिवा, बाकीचे आमगे दत्त बाब आनी सगले कोण पंच मेंबर्स आहाय तांकां देव बरें म्हणटा. नांव एकल्या चुकल्या मागीर बरें दिसपाना. आमगेलो प्रभाकर आहा, प्रभू आहा, आमगेले बाय आहा, जॉली आहा, बाकीचे सगलीं जे हिंगा आहाय ते, सॉरी कोणाले नांव घेयना जाल्यार, कित्याक आनी बाकी सगले कार्यकर्ते, कित्याक नांव घेता जाल्यार ऑलमोस्ट 5,000 लोकांक नांव घेवंक पडटलें. 5,151, हय, तितली लोकांक नांव घेवपा पडटलें. ओनली 52 वोट्सांनी लीड मेळ्ळें तुमकां, तेजेर तुमी सॅटिस्फायड आसा काय? ना. कितें? See, satisfaction, that is not a problem. We have campaign here with the support of the people. सीएमा भशेन एक एक करा हितून जिलाक आमी तीन तीन चार पांच चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर आनी येयले नाय. तुमी एक दाखोवचें कोण लिडर येयलो तो आमगेलो. आम लिडर म्हणटा कोण नासले आमकां, होच लोक आहलो आनी आमगेले सादे पंच मेंबर्स आशिल्ले, बाकी कोण नासलो. So 52 or 520, that is doesn't, एक मतान वयर जिखलो, एमपी एक मतान जिखपाक शकता. सो जिखपा that is important, कळना तुका? आनी people have shown their power and definitely म्हाका दिसता हेजे मुखार आमी सगळे एकठांय जे आमगे मतदारसंघ वेगळे आसात, केपें आनी काणकोण, बट जेन्ना आमकां दोन जिल्ला, आमकां दोन पंचायत आमगे आमगे जिल्लाक, we will always stand with these people. आमगे जे लोक आमगे आगोंदा पंचायत आनी श्रीस्थळ पंचायती बराबर आमी रावतले. केन्नाय उलो मारलो आम आसतले. समज तरी तेंगेलो आमदार समज तरी रुलिंग आहा आनी समज तरी प्रश्न काडूंक सोदना, definitely they can approach me, approach the Congress party and we will raise the issues, कित्याक ते तोंड बंद कोण ओगळे आसताय. सो आमी आसतले तेंगेले प्रश्न मुखार काडपाक. तांणी एकूच सीट जिखिल्लें. So we are confident, step by step we will move ahead with the support of the people. Sanjeev, Sanjeev. Barse Barse सिटा किती आहे तुमगेले, कितवे पोझिशन? काउंटिंग चालू आहा. संजीव. What about next assembly election? Next जेन्ना पावत तेन्ना क्रॉस करया म्हणटे भशेन ब्रो. नेगेटिविटी आसली आमदाराचेर, तें आमकां बऱ्या पडलें. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी काम अशे पद्दतीन केल्लें की हो काँग्रेस पक्षाक हाडपाकूच जाय अशें आमचें पयलीं मत आसलें आनी आमी चड धडाडीन काम केलें. आनी आमकां एक बेनिफीट जालें की आमदार रमेश तवडकराचेर श्रीस्थळ पंचायती नेगेटिविटी चड आहा, त्या प्रमाणे आनी तोय बी चड भोंवलो ना, थंय भोंवपा येयलो ना, कित्याक भोंवपा येयल्यार ताका पडटा आसलें लोकांक. म्हळ्यार तुका ताकाय कळ्ळें. आमदाराची पेक्षा, पार्टीची पेक्षा आमदाराचेर राग आशिल्ल्यान अशें मत? आमदाराचेर चड राग आसलो, नेगेटिविटी. तो लोकांचेर, लोकां कडेन बरे भाशेन वाग, बरे भाशेन हें कर, आमी तुका सपोर्ट करपाक सुद्दां शकतात एखाद्या बरे भाशेन केलें जाल्यार. पूण आमची पंचायती सगल्यांक आमी आमकां सपोर्ट करतल्या काळजान देव बरें करूं म्हणटा. काल पर्यंत बिळ्या आसले, पूण संजू, हांव, शिव बिळ्या आसले आमी. आनी आज अकस्मात भायर सरले आनी हें केलें म्हूण तेणें रिपोर्टरान विचारलें ताका कितें इफेक्ट उरतलो. तेणी बालेकिल्लो आपल्यालो श्रीस्थळ पंचायत म्हणून बालेकिल्लो 900 मतान आपूण लीड उरता अशें आमदाराक सांगलें तेणी, आमदार बसलो आसतना 900 मतान आपूण लीड उरता म्हण ह्या पंचायती. आज लोकांनी दाखोवन दिलें आमी तुजे बरोबर ना. 4 श्रीस्थळ पंचायत केन्नाय काँग्रेस लीड जाल नासली, आयज फर्स्ट टायम जाल्ली आसा. हें लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा कित्याक हय. आनी पवन तुपकी आमगे आसलो सपोर्टर, नांव घेयना कित्याक तेमी आमकां नांव घेयनाक म्हूण सांगिल्लें आसा. बरें बरें आमचे बरें आसले सगळे सपोर्टर, तेमी सांगलें आमगे नांव घेयनाक म्हूण, तशें म्हूण हांव तेमगे नांव घेयना. तेमकां देव बरें करूं म्हणटा, तेम सपोर्ट केले तेमकां. आनी फर्स्ट टायम श्रीस्थळ पंचायती आमी लीड घेवन दाखयल्ली आसा कित्याक तेका तेजे जागो दाखयला. जना बाय, ओवरऑल सॅटिस्फॅक्टरी तुमी? सॅटिस्फॅक्टरी आतांच सॅटिस्फॅक्टरी आसात बऱ्या पैकी. कित्याक मल्लिकार्जून देवान सगळ्यांक जागृत करून जागो करून तांकां लोकशाही वाटेन रावपा लायलो आनी आज लोकशाहीन हांगा लोकां प्रजेचो विजय जाल्लो आसा, हुकुमशाहीचो पराजय जाल्लो आसा. मागीर एक हांव ह्या सरकारा सांगूंक सोदता, मंत्र्या सांगूंक सोदता, थळाव्या आमदारा सांगपाक सोदता आतां थळाव्या, कित्याक हुकुमशाही चड वेळ चलना, दादागिरी चड वेळ चलना, मस्ती चड वेळ चलना. आतां रामून सांगलें, संजून सांगलें, जनान सांगलें, सगळ्यांनी सांगलें उलयता आसतना मागीर मस्ती चड उरपा जायना. एक कोणूय खंयच्या पदाचेर वचपा आतां वचूं, ल्हानांतल्या समाजांतल्या खंयच्या समाजांतल्या ल्हान समाजांतल्यान वचूं, केदो व्हडलो आमदार जावं मंत्री जावं व्हडले लेवलाचेर वचूं, आनी कोण जावं दी, तो मुख्यमंत्री जावं दी, पूण आपल्याली जमनीर रावपाची ते विसरपा, जमनीर रावपाक पळोवपा जाय, वयर रावपा जायना. आनी लोकशाही सदांच प्रजा श्रेश्ठ आसा. आज प्रजेन तुका कितें दाखयलें, ह्या प्रजेन ह्या राज्य कित्याक केल्लो, आपल्याली सेवा करपा खातीर, अन्याय करपा खातीर न्ही, अत्याचार करपा खातीर न्ही. हां, कोणा बेश्टे गरज नासतना कोणा ट्रान्सफरी करप, हां, कोणा गरज नासतना कोणा ट्रान्सफरी हाडप, हां, कोणाक बेश्टे बोगस कंप्लेन दिवप, कोणाचेर बेश्टे कोणाक उलयता आसतना आपल्या समाजा लोकांक, आदिवासी समाजा लोकांक तेजे बोगस कंप्लेनी. फाटीं एक दिसा ड्रायव्हर बेश्टे घराडेन बसले कडेन एक एक वाक्य म्हणलें, हे जो श्रमदान मामा पयशे तो बिरसा मुंडाच्या नांवान हाडटा म्हण, तेका वेल्यान तेगे कोणा तेगे वोटरा सांगून त्या भुरग्याचेर केस घातली बलात्कार केलो म्हण, तो कांय ना समजच ना. मागीर असो कसो करून तो दडपण हाडटा पळय, एक डिक्टेटरशीप चल्ली आसा पळय. म्हळ्यार ह्या आज तेका खऱ्या बहुजन समाजान जास्तीत जास्त त्याच्या आदिवासी समाजान ताका देख शिकयल्ली आसा. तेन्ना आतां हें तेणी सांग रामून सांगलें पळय तेका, ते तूं कितें पळय लोकशाही सोंपता जे आमगे भाऊसाहेब हांणी आंबेडकर सान कितें पळय संविधानान बरयल्लें आसा तशें वाग, मस्ती थांबय. आनी आजून टायम गेला म्हणलें तेणी सुदारपा तेणी चान्स दिला, असो कोण सांगना सुदारपा चान्स दिना. तेन्ना आतां परत एकदां तुमचे मार्फत हांव अपील करता ह्या सरकाराक, त्या मुख्यमंत्र्याक आनी त्या मंत्र्यांक आनी आमदाराक, मागीर तूं सुदार. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.